1999 अंत ಬಹುಶಃ 98-99 अंत ಹೇಮಾಚಾರ್ಯ दुबईंत गल्फ एजन्सी कंपनीक एक रेस्पॉन्सिबिलिटी एक व्हडलो रेस्पॉन्सिबल पोजिशनाक येता मॅनेजर जावन. तो गल्फ एजन्सी कंपनींत मॅनेजर जावन आसतना हांव जेबल अलींत गल्फ एजन्सी कंपनींत एक ऑर्डिनरी टॅली क्लर्क जावन काम करतलो. म्हाका अजून उडास आसा. आनी तो वळ आमकां सांगता हाडुल्लें दायजी दुबय म्हणल्या संघटनान डायन डिसोजाच्या मुखेलपणान सुरवात जाल्लें तें एक संस्थो कोंकणी बरोवप्यांचो एकतार. तातूंत आमी पयल्या फावटी हेमाचार्याच्या घरा गेल्ल्या वेळार आमकां वेलकम केल्लेली एन्नाबाई. आनी त्या पयल्या भेटेंत आमकां ती कळली की कितली फ्रेंडली आनी आयिल्ल्या सयऱ्यांक अतिथी देवो भव म्हणल्या एका उतरांकाल कितल्या अपुरबायेन तिणें फर्स्ट टायम तवळ 25 वर्सां पयलींचो तो एक्सपिरियन्स. ताजे उपरांत साबार फावटी ताच्या घरा गेल्या, तिणें रांदिल्लें जेवल्या आनी मस्त टायम आमी स्पेंड केल्लो. 2001 daiji-dubai.com त्या टायमार दायजी वर्ल्ड आतां daiji-dubai.com सुरू जाताना थोड्यांनी विचारलें आसा आमकां एक रेसिपी कॉलम जाय जे म्हणून त्या वेबसायटीचेर. आनी दॅट टायम देर वॉज नो वायफाय, देर वॉज नो ब्रॉडबँड, इट वॉज डायल-अप, सिंपल डायल-अप इंटरनेट. आनी वेबसायट वॉज नॉट काले म्हणटात आतांच्या बरी हायली एडवान्स्ड कोडिंगान ताणें नातल्लें. इट वॉज सिंपल HTML. वेन I personally requested Annabai to start a recipe column, तिने सांगलें हें म्हाका जावचें ना, हांव रांदूंक रांदतां पूण हें बरोवन आनी पुरा जावचें म्हाका जावचें ना म्हणून ताणें चिंतल्लें आसा. पूण हेमाचार्यान तिका एनकरेज करून 2002 अंत दायजी वर्ल्डांत फर्स्ट एवर रेसिपी कॉलम ऑनलायन स्टार्ट जाल्लीची कीर्त आसा जाल्यार ती एन्नाबायेची. आनी दॅट वील रिमेन इन रेकॉर्ड, रिमेन इन हिस्ट्री. ती खाली तिणें कितें कोत्ता आसा तें मात्र आमकां दिवन आयली न्ही, बदलाक तिणें दुसऱ्यांकी सांगता गेलें, दुसऱ्यांकी फोनां केलीं, दुसऱ्यांकी ईमेल धाडली, तुमी तुमची रेसिपी धाडा. ती ट्राय करतली, ती ट्राय करून ताजे उपरांत लोकांक दितली आनी लोकांनी ती खूब पसंद केल्ली आसा. बहुशा 2 वर्सां पर्यंत तिणें निरंतर जावन ती सेवा दिल्ली आसा. आज आमी उडास काडटा आनी आज वो बूक हांगासर पब्लीश जातना म्हाका इतली खुशी जाता की कित्याक म्हळ्यार तो परमनंट एक रेकॉर्डर आसता आनी ती दायजी वर्ल्डान सुरवात जाल्ली म्हणली एक खुशी आसता. ताज्या उपरांत एक 2 वर्सां उपरांत एव्रिलान तें कॉलम कंटिन्यू करून अजून ती करणूच आसा. ती वेगळी गजाल. पूण एन्नाबायेच्या फाटल्या म्हळ्यार दुबयच्या पयल्यांच्या हाच्या विशयान जिनिया विशयांत या हांच्या विशयान म्हाका सद्द गुर्तू ना. पूण जें कितें आमी आनी ती सांगता आसल्या जावं दुबयंत ह्या गांवांत ते मेमोरीज ते आमकां उडासा उरचे येतले, घडीत आमकां केन्नाय विसरूंक जायना. पूण ह्या संदर्भार आज हांव एक विशेश गजाल सांगूंक अशें येता. जेन्ना 2017 बहुशा अर्ली 2017 तिका कॅन्सर डायग्नोस जाताना हेमाचार्यान म्हजे लागीं सांगिल्लें आसा अशें आनी फादर मुल्लाराक रेगुलर विजीट करतली आनी तवळ बरी जावची आसा, मस्त प्रॉब्लेम जावचे नांत म्हणल्या एका अंतू येताना आमकां ही खुशी जाल्ली आसा. हेमाचार्या दायजी वर्ल्ड वीकली लीड करतलो आनी ती आमच्याच ऑफिसांत आमचीच फॅमिली मेंबर जावन ती एक दायजी वर्ल्डाची मेंबर जावन दायजी वर्ल्ड वीकलीक असिस्ट करतली. पूण इयर एंडाक तें कितें जाल्लें आमकां गोत आसा. इयान एका एक्सिडेंटांत आमकां सोडून वता. बहुशा ताच्या उपरांत एन्नाबाई रिकवर जाल्ली ना आनी ती मस्तू सफर जाल्ली आसा. मोगाच्यान आमी हर एका मनशाच्या जिवितांत आनी मरणांत एक लिसांव शिकता, एक मॅसेज शिकता.
पूण अन्नाबायेच्या जिणयेंत आनी तेय अकरेच्या जिणयेंत आमी एक बारी व्हडली मॅसेज शिकल्या, एक व्हडलें लिसांव ती आमकां सोडून गेल्या. 4 वर्सां ती सफर जाली आनी तिका कळीत आशिल्लें आपूण बेगीनच मरता म्हणून, केदाळा मरता म्हणून न्ही, बेगीनच मरता म्हणून तिका कळीत आशिल्लें. 2019 दायज व्हडलो एकलो डायरेक्टर विक्टर डिसोजा अचानक हार्ट अटॅक जावन बरो आशिल्लो आनी अन्नाबाये क्लोज आशिल्लो दायज व्हडलो एक डायरेक्टर आशिल्लो पालिमारांत राती न्हिदिल्ल्या कडेन थंयत सायलेंट हार्ट अटॅक जावन सरता. ही वॉज 54 आनी त्या मरणाक अन्नाबाई येता, येवंक जावं नासलें तिका. आनी विक्टराच्या मरणांत श्रद्धांजली हांवें मागिल्ली. बहुशा पाटी येताना ही दुसऱ्या दिसाकी म्हाका हेमाचार्य म्हणूंक लागलो, अन्नाबायेची आशा आसा, अन्नाबायेच्या मरणाक तुवेंत श्रद्धांजली मागचें म्हणून. आनी म्हज्या जिणयेंत हांवें तें तसलें एक खंयसरी आशिल्लो ना, कित्याक म्हळ्यार खंय म्हाका कोणी श्रद्धांजली मागता म्हणून आपयल्यार तेंच म्हज्या जिणयेचें लास्ट जावं दी म्हणून हांव मागचें आशिल्लें. पूण एक बेजाराय आनी दूख कितें म्हळ्यार तिच्या तसल्या त्या उंचल्या व्यक्तित्वाच्या दयाळ आनी लोकामोगाळ तशेंच तितल्या मोगाळ एका स्त्रियेक आमकां एक तिका डिजर्व जाल्लें ट्रिब्यूट दिवंक जावना न्ही म्हणली एक बेजाराय ती अजून आसा. कोरोनाच्या त्या कश्टांच्या काळार मे 3 त्या टायम मे सेकंड कश्टांचो टायम आनी एका फ्युनरलाक मॅक्झिमम 50 मनीस मात्र, 50 जण मात्र. आनी तें ट्रिब्यूट तिका जाय जाल्ली ती एक फायनल जर्नी तिका कितें फावो आशिल्ली ती दिवंक जावना न्ही म्हणली बेजाराई आमकां सोमेस्तांक अजून आसा. कित्याक म्हळ्यार ती फावो आशिल्ली. पूण आज जे कोण आसात तांच्या मोगाचे मनीस, पूण ह्या एका बुका मारिफात तिका आमी ट्रिब्यूट दिवन आसा. ती आशिल्ली ना जावंक पुरो, पूण आमकां ती दिवंक जाय आशिल्ली. कन्नडांत दारा बेंद्रेचें एक सांगुणी आसा, एक तुमी आयकल्या सडावत आयकल्या आसतली. ನಾನು ಸಾವಿಗೆ ಅಂಜುವುದಿಲ್ಲ, ನಾನಿರುವಾಗ ಅದು ಬರುವುದಿಲ್ಲ, ಅದು ಬಂದಾಗ ನಾನಿರುವುದಿಲ್ಲ. ಪಳೆಯ ಸಾವಿಗೆ ನಾನು अंजुदिल्ला अन्नाबाई मोरनाक भियोंक ना. कित्याक म्हळ्यार मोरनाक भियेल्ली जाल्यार ती आपल्या अकरेच्या घडये पर्यंत आमच्या सोमेस्तांचो उडास काण आमच्या सोमेस्ता लागीं इतल्या कुशेन उलयता नासली. पूण तिका गोत्त आशिल्लें ती बेगीनच ह्या संवसारांतल्यान वेता म्हणून. आनी तिच्या त्या अकरेच्या दिसांतावन आमी लिसांव येताना आनी हर एका मोरनातावनी आमी एक लिसांव घाण गेलां आनी ती सरोन गेली. पूण तिची ती कूड 4 जाणां भुरग्यांक कोणायकी हेल्प जावं दी. म्हज्या कुडीतावन लोकांक कितें तरी शिकोवंक आसा जाल्यार आसूं दी म्हणून ती कूड निकेपी नासतना ती आमकांच सोडून गेली. तिचे वरवीं व्हडलें तें मोन आनी ताजे वरवीं व्हडली ती मॅसेज आमकां कोणाच्या मोरनातावन मेळटा. हांव हांगासर सड्ड उलोवंक वचना, कित्याक म्हळ्यार ही श्रद्धांजली सभा न्ही, हांगासर बूक इनॉग्रेशन करचो वेळ. पूण अन्नाबायेक आशा आशिल्ली तिच्या विशयान 2 शब्द उलोवंक. त्या खातीर हांव हे 2 शब्द तुमचे मुखार हांव दवरूंक आशेतां. तितलेंच की तिच्या मोरनातावनी आमकां एक विशेष मॅसेज मेळ्ळ्या आनी बहुशा ह्या एका संदेशातावन जर तर आमी कितें शिकता जाल्यार निजायकी आमची जिणी एक धन्य जातली. कित्याक म्हळ्यार आमच्या जिणयेंत हर एकल्याच्या जिणयेंत एक उडास दवरा. काली आमी खुशी उराजे जाल्यार संतोषान जियेजे जाल्यार काली जिणयेंत गरज आसचे वस्तू दोनूच, एक संतृप्ती, एक सॅटिस्फॅक्शन आनी दुसरें ह्युमॅनिटी, मानवीयते. हेमाचार्य आनी कुटुंबातय हांवें संतृप्ती पळयल्या. कित्याक म्हळ्यार इतल्या व्हडल्या हुद्द्यार आशिल्लो
15 वर्सां पयलें आय थिंक दॅट टायम ही वॉज 50 नातिल्ली ताका एज आनीकी 10 वर्सां काम करीत आसलें ताका आनीकी पयशे जोडयत आशिल्ले तें सगळें सोडून आपणाक देवान एक जिणी दिल्या ती हांव जियेतां आनी आमचे तावन दुसऱ्यांक कितें हेल्प जाता तें करूंक आश येता म्हणल्यार संतृप्तेन तो गांवाक आयिल्लो संतृप्तेन गांवाक आयिल्लो ताका ग्रीड नातली दुरासे म्हणटा हांव कन्नडान ग्रीड नातली पूण देवाची इच्छा दुसरीच आशिल्ली इयान आमचे तावन पयस गेलो ते बारी व्हडलो आमकां काले म्हणटात एक्सिडेंट जाल्ले आमकां एक बारी ताजे वरणी वरते बेजारायची गजाल आमच्या कुटुंबांत आसची ना आनी ताजे उपरांत एन्नाबाई गेली पूण ताणें ती दुसरी गजाली उखलून धरली ह्युमॅनिटी मानवीयते इयानाच्या उडासाक आज आमी खंयसर हांगासर वयर आसाव स्नेहितरा सन्निधी काले म्हणटा हे 4 जाणांक उपकाराक पडचे व्यसनमुक्त समाज म्हणून आमी सांगता म्हळ्यार आमी ड्रग्स जावं दी अल्कोहॉल जावं दी या खंयचेय नाका जाल्ल्या बळबुदेतावन भायर येवच्याक तो एक मार्गदर्शन दिता आनी ह्या मुखांतर तो मानवीयता या ह्युमॅनिटी तो इना ती दोगांत आज तांच्या तितले क्लोज उरल्यांत तांकां देवान तांचे तावन तांच्या मोगाच्या दोगांक काणजे वेलाने म्हणली बेजाराय आसा पूण त्या बेजाराया मदें एक ह्युमॅनिटी 4 जाणांक हेल्प करची ड्रग्स तावन मुक्त करचे आमच्या यंगस्टर्सांक एक बरें मोन तांणी दाखयलां कित्याक इयान ताणें ओपनली सांगलां म्हजो पूत इयान सफर जाल्लो आनी एकल्यान सफर जावंक नजो दिस इज दी ह्युमॅनिटी आज हांगा आसल्या सगळ्या हर एकल्या आमी हेमाचार्य ताच्या कुटुंबाक क्लोज मनशां आसा तुमकां बुजावण हांव पाटयना कित्याक म्हळ्यार फाटल्या इतल्या वर्सांनी तुमकां सगळे बुजवणून आयल्यात आनी तुमचें मन तुमी कितले घटकन रावल्या तें आमकां सांगूंक जायना पूण आज ते तुमकां आयलां फाल्यां आनी कोणाक येवंक पुरो आमकां केदाळाय येवंक पुरो तो एक सन्निवेश कोणाय की केदाळाय येवंक पुरो देखून आमी कशें राखून रावचें म्हणून तांच्या जिणयेंत तांणी आमकां शिकयलां तुमकां ह्या संदर्भार ह्युमॅनिटी मुखारान तुमी हें काम केल्ल्याक तुमकां अभिनंदन पटयता आनी आज एन्नाबाईचें लायफ आमी सेलेब्रेट करया ताणें काल कितें कॉन्ट्रिब्यूट केलां आज दायजी वर्ल्डाच्या सक्सेसान हर एक फॅमिली मेंबर कशे ते पात्र घेतला गी तितलोच महत्वाचो पात्र दायजी वर्ल्डांत एन्नाबाई सोय आसा म्हणून सांगूंक म्हाका ह्या संदर्भार भोव खुशी भोगता आनी अभिमान भोगता देखून आमी तिचे लायफ आज सेलेब्रेट करया आज जिवंत आशिल्ली जाल्यार 59 जाता आशिल्ली पूण आमी सांगूंक बारी इजी आज ती आशिल्ली जाल्यार अशें जातालें तशें जाता आसलें गुर्तू ना आमकां खंयच्या दिसा आनी इल्ल्या वेळान कितें कालें जाता आमकां गुर्तू ना पूण हांव ह्या बुकाक बरें मागतां अंतू म्हजी खुशी आसा म्हजोय संतोश आसा आनी जिणीभर हो बूक उरतलो आनी संतते नेक्स्ट जनरेशनाक हो बूक पावतलो आनी एन्ना मास्करेनेस म्हणल्यार एका वीर स्त्रीयेन हो कॉलम स्टार्ट करून बरयल्लो म्हणली एक तृप्ती आमकां सगळ्यांक आसतली परत एक फावटी इना आनी स्टीवन तुमकां हांव बरें मागतां आनी मुखल्या दिसांनी तुमकां तुमची जिणी आनीकी कुशेची जावं दी आनी तुमी कितें तें एम धरला तुमच्या ह्या मिसावांतावन तो पोंताक पावोवन दी आनी तुमच्या आमच्या समाजाक आनीकी बरेंपण बोळोवन दी म्हणून म्हजी 2 उतरां हांव आखेर करतां देव बरें करूं